एकठांय जाऊया सगळी आमी लागीं सोऱ्या दुनिया देवा वाकाडुया आनंदाचो ताका सोया तारुणा तूं घडोवतोलिया जिविता तूं सोरुतोलिया आमकां भुरग्यांक तूं वाटाकूय तुज्या राजांत व्हरून पावूय ताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मोगाच्यानो आयच्या त्रेजनांचो विशय देवाचेर पातयोन संवसारी पोयण करुया सोर्गी राज जोडुया आयज देवा उतर आमकां हेंच सोत सांगता की आमी ताचेर पातयोन आमचें जिवीत चलतल्यार केन्नाच सांडचो ना ह्या खातीर आयच्या दिसा जेजू आपली उत्तम शिकोवण दिता ती म्हणल्यार भाग्यां आमचे मुखार दवरता ताचे वरवीं आमचे संवसारी पोयण नीट जावंक आनी आमी सोर्गी राज जोडूंक पावूंक हीच भाग्यां पोरमणें जिवून आमचो पात्रोन भाग्यवंत आंतोनीन आपलें पोयण केलें ताच्याच पावलांनी चलूंक आमकां ह्या मिसान कुरपा जोडून घेवया आमचें निमाणें स्टॉप निमाणो थानो म्हणटात तो स्वर्गाचें राज आनी तें करचे आदीं ह्या संवसारांत जायती आमी वाट चाल करपाची आसा आनी ती बरे भशेन आमची वाट चलप सुरक्षीत जावंक देवाचें उतर आमकां आसा जेजूची शिकवण आसा आनी आयज ती आमी नव्यान निवळटल्या जायते पावट ताचेर आमी व्हडलीशी नदर घालूंक ना आनी आमचें स्वताचें दिसपट्टें जिवीत आमी व्हेलां या आनी ह्या चुकीचें बोक्षणें मागुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भाय घेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवदूतां आनी भोगतां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन प्रार्थया देवा आमच्या बापा बरें तें सगलें तुजेच सावन उपजता तुज्या मोना सारकें आमी चिंतूंक जाय तें
तूंच आमचे मोतीन घाल आनी तशेंच करूंक आमकां आदार दी. हें आमी विनंती करून मागता आमच्या स्वामी या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी गिलेयाद प्रांतांतल्या तिस्पे गांवच्या तिश्पेकार एलिजान आहाबाक म्हळें, हांव सेवा करतां त्या इस्रायेलाच्या जिव्या सर्वेस्पराच्या देवाच्या नांवान म्हज्या हुकुमा भायर दो ना म्हूण पावस ह्या वर्सांनी पडचो ना. आनी सर्वेस्पराचें उतर ताच्या कानार सादलें, हांगा सरलो भायर सर आनी उदेंती वाटेन वच आनी जॉर्दान नदीचे उदेंती वाटेन आसा त्या खेरीत व्हाळांत लिपून राव. त्या व्हाळाचें उदक पिये आनी तुका जेवण हाडूंक कावळ्यांक हांवें हुकूम घाला. सर्वेस्परान सांगलोलें तशें ताणें केलें. जॉर्दान नदीचे उदेंती वाटेन आसा त्या खेरीत व्हाळांत तो रावलो. कावळे ताका सकाळच्या आदेसा उंडो आनी सांजचें मांस हाडटाले आनी व्हाळाच्या उदकान तो आपली तान भागयतालो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. पर्वतांचेर म्हजे दोळे उबारून लायता, थंय तावन म्हाका आदार मेळटलो. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. तो तुजे पांय आडलूंक निसरूंक दिना जावं. तुजो राखणो तो कदींच न्हिदचो ना. ना, इस्रायलाच्या राखण्याक न्हीद ना, जेम ना. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सर्वेस्पोर तुका राखता, तुजेर आपली सावळी घालता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक उबो आसा. दिसाचे तुका वत लागचें ना आनी रातचें तुजेर चान्नें पडचें ना. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. सगल्या वायटा विघ्नांतलो सर्वेस्पोर तुका राखून दवरतलो. तुज्या जिविताचो राखणो तो. खंय वच आनी परतून ये. आतां आनी सदांकाल तो तुका राखता. आमचो जबाब. सर्वेस्परान रचला स्वर्ग आनी संवसार, ताचे तावन येता म्हाका आदार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorvesporak suisu, sorvesporak suisu. खुशालानी संतोष बरी जाया, सरकार बोवळ्ळी मुजरी तुमची. Sorvesporak suisu, sorvesporak suisu. सर्वेश्वर तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. देवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ बोडतोमा. मोहिमा तुका सोम्या. लोकांचे उरपूंची पळोवन जेजू दोंगरार चडलो. थंय तो बसलो आनी ताचे शीस ताचे सरशें आयलें तेन्ना तांचे लागीं उलोवन अशें जेजू शिकोवंक लागलो. खोशे मनान गरीब तीं सुभागी,
स्वर्गीचें राज तांचें, शांत ती सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. रुदान करतात ती सुभागी, देव तांकां पुजवण दितलो. प्रमाणीकपणाक ताणेतात आनी बुकेतात ती सुभागी, देव तांकां दादोशी करतलो. दयाळ ती सुभागी, देव तांची दया करतलो. काळजान नितळ ती सुभागी, ती देवाक पळयतली. सवस्काय करतात ती सुभागी, देव तांकां आपली भुरगीं म्हणटलो. प्रमाणीकपणा खातीर धुमाडो सोंसतात ती सुभागी, स्वर्गीचें राज तांचें. म्हजे खातीर तुमकां अपमान दीत, तुमकां धुमाडो दितीत आनी सगळे तरेचें वायट तुमचेर आड उलयतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. कित्याक खुशाल आनी संतोश बरी जायात. स्वर्गार भोव व्हडली मजुरी तुमची. तुमच्या आदल्या प्रवाद्यांकूय तसोच तांणी धुमाडो दिल्लो आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ तो महानी वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, एकलो पाद्री आपल्या इगोर्जेंतल्या एका भुरग्याची, सुमार 13-14 वर्सांच्या भुरग्याची, 9वीक आसलो, 9वी क्लासीक, ताची खबर सांगता. तो म्हणटा हो भुरगो एका दिसा इस्कॉलाक थावन आपणाची डायरेक्ट आयलो. इस्कॉलाक गेल्लो आनी रडत आयलो. आनी आपणें ताका विचारलें, कित्याक रडटाय, कितें जालें, कोणें मारलो वो तूं पडलो, कितें जालें. आनी तेन्ना तो भुरगो रडत रडत सांगूंक लागलो आपूण फेल जालां. आनी तेन्ना आपणें ताका सांगलें, म्हणटा फेल जाल्यार हातूंत कितें व्हडलें आसा, जायते जाण फेल जातात, रडपाक कारण ना, रड नाका. तूंच एकलो संवसारांत फेल जावंक नाय, जायते जाण जाल्यात, जातात, जायत आसात, रडपाचें हांगा प्रॉब्लेम ना, रड नाका. आनी तेन्ना तो भुरगो म्हणून, ना फादर तशें न्हय, म्हाका घरा वचपाक भिरांत दिसता, हांव घरा वचोना. आनी आपणें सांगलें, आरे कित्याक घरा वचोना, कितें जालां. ना आपणाक डॅडी उलयतलो, डॅडीची भिरांत दिसता, त्या खातीर तूं म्हाका कितें पयशे दी, हांव खंयसरूय वयतां, हांव घरा वचोना, म्हाका कितें पयशे दी. आनी ताणें म्हणटा, आपणें ताका जाय तो सजमायलो, तो आयकोना जालो. ना फादर तशें न्हय तें, डॅडी असो तसो तसो असो, म्हाका कितेंय दी, हांव घरा वचोना, हे पयशे घेवन हांव खंयसरूय वयतां, घरा मात वचोना. तेन्ना आपणें म्हणलें जाय तें ताका सजमायलो आनी ताका सांगलें, पळय तूं एकाच सब्जेक्टान फेल जालाय आनी हो पयलो सेमेस्टर, दुसरो सेमेस्टर आसा, तुज्यान बरें करूंक जाता, दुसरें फावट बरें कर, काबार. डॅडीक तेंच सांग सॉरी म्हणून, आनी दुसरें फावट बरें करता तें, एकूच सब्जेक्ट तो, तूं दुसऱ्यांनी बरें केलां. आनी हांव तुज्या डॅडी लागीं उलयतां, तूं चल आतां घरा, हांव सांगतां ताका, हांव फोन करतां, सांगतां ताका, तूं चल. आनी सांगून ताका धाडलो म्हणटा आनी तो गेलो. दुसऱ्या दिसा हो भुरगो धांवत आयलो म्हणटा, नाचत उडत कसो आयलो म्हणटा आनी थँक्यू फादर म्हणून, थँक्यू वेरी मच, खुशाल जालो. विचारलें म्हण कितें जालें, डॅडीन कांयच म्हणोंक ना, आपणाक कांयच म्हणोंक ना. कितें विचारलें तुका, डॅडीन म्हटलें दुसरे फावट बरें कर, मातशी स्टडी आनी कर. आनी आपणें म्हणटा ताका तेंच सांगलें, हय तुवें सगळें बरें केलां, हे थोडे मार्क्स तुका उणें पडले, दुसऱ्या सेमेस्टराक बरें कर, तूं फेल जावंक नाय, परस आसा, परस पिड्यार जावंक ना. रडपाची व्हडलो आकांत करपाची गरज ना. स्टडी हार्ड एंड डू वेल, काबार, बरो शीक आनी बरें कर. तो भुरगो उमेदीन गेलो, थँक्यू परत म्हणून म्हणटा गेलो. बगाड भाव भयणीनो, ह्या पाद्रीन ह्या भुरग्याची परिस्थिती पयली आनी ह्या वेळार ताका सारको आबालार जाला, निर्वोज जाला, डिस्टर्ब आसा, ताका आनीक कितें ताचेर भार घालून फायदो ना म्हूण पळयलें. ताका उर्बेची उतरां दिलीं, नेट दिलो ताका, उर्बा दिली, भियेनाकाय, तूं बरो आसाय, एकानूच फेल जालाय. कालच्या दिसा आमी पवित्र त्रित्वेची परब आमी पाळल्या आनी भाग्यवंत पावलो कोरिंथकारांक बरोवन काय बरो संदेश दिता, खुशाल बरी जायात, संपूर्ण जायात, एकामेकाक
उर्बा दियात. काय बरी उतरां. एप्रिशिएट वन एनादर, स्ट्रेंथन वन एनादर, एनकरेज वन एनादर. एकामेकाक उर्बा दियात. हें आमचें काम. आनी त्या पाद्रीन तेंच केलें. ह्या भुरग्याक ह्या वेळार उर्बा जाय, नेट जाय. ताणें म्हणून हें कितें केलें, सगल्यांनी काय बरें केलां, हें कितें केलां, एकान तो कसो हें जालो, कांय ना. आनी घरच्यांनी डॅडीकूय ताच्या सांगलें तूं ह्या वेळार ताचेर तापो नाकाय, कांय म्हणो नाकाय. फोन करून ताका आदीं ताका सांगलें. हो वेळ ताका तापपाचो न्हय आनी ताचेर बेजार जालो, ताका नेट दिवपाचो. आमचें जिवीत अशेंच ह्या संवसारान. प्लेटो व्हडलो जाणार मनीस, फिलॉसॉफर, ग्रेट फिलॉसॉफर अशें म्हणटा, नेवर डिस्करेज एनी वन हू कंटिन्युअसली मेक्स प्रोग्रेस नो मॅटर हाऊ स्लो ही ऑर शी इज. काय बरी उतरां. नेवर डिस्करेज एनी वन, कोणाक ना उमेदी करूं नाकाय. हू कंटिन्युअसली मेक्स प्रोग्रेस, तो कितें तरी कोत्ता, करीत आसा, ताका तूं डिस्टर्ब करूं नाकाय, डिस्करेज करूं नाकाय. नो मॅटर हाऊ स्लो, तो घोडी स्लो आसो ताची स्पीड, पूण ताका ना उमेदी करूं नाकाय. काय बरी उतरां ह्या जाणार फिलॉसॉफराची, प्लेटो. पूण आमच्या मदें आयज कितें घडटा, चडशें आमी ना उमेदी करपाक, डिस्करेज करपाक, दुसऱ्याच्यो चुकी काडपाक आमी नंबर वन. आमकां हात लागतलो कोण ना. आनीक एकलो व्हडलो जाणार मनीस म्हणटालो, ह्या संवसारान सगळ्यांहून सोंपी वस्त म्हणटा ती दुसऱ्याच्यो चुकी काडप, टिका करप. ही सगळ्यांहून सोंपी वस्त. आनी ह्यो वस्तू कोण करता, जे बेकार आसात, जे बारणाचेर बसून आसतात पळय ते चड उलयतात. सरकाराच्यो खबरो, हाणें अशें करूंक जाय, ताणें अशें करूंक जाय, इगोर्जेन फादरान अशें करूंक जाय, तांणी तशें करूंक जाय. कांय काम करिनात, बेकार आसात, सोरो पिवन आसात, असले मनीस. हे मनीस असल्यो चुकी काडपाक, हें चुकलां तें चुकलां, तांच्या जिवितान कांय जायना, करूंकूच ना, तांकां कसली जबाबदारी ना, ते असले उलयतात. बेजबाबदारीचीं उतरां. दुसऱ्यांक डिस्करेज करपाची, टिका करपाची. आमचें जिवीत दुसऱ्यांक एनकरेज करपाचें. आनी ह्याच खातीर आयच्या शुभ वर्तमान काय बरी जेजू शिकवण दिता. ह्या लोकाक उरपोंची लोक आयिल्लो, तो लोक निराशे कसो जाल्लो आनी कसलो आसलो, एनकरेजमेंट, धीर दिवपाचीं उतरां तांकां दिता. कशें म्हणून तुमी सुभागे म्हणटा, यू आर लकी, यू आर ब्लेसड. भियेनाकात. तुमकां बोगोर बोगोर स्वर्गीचो उल्लेख करता. स्वर्गीचें राज तुमचें दायज जातलें. स्वर्गार भोव व्हडली मुजुरी तुमची. तुमकां हें तुमी कोत्तात, सोंसतात, तरी पूण तुमचो भावार्थ घट आसा. तुमी देवाचेर पाती येतात आनी देव आपणाचेर पाती येतल्यांक साणिना. जेजू ही धिराचीं उतरां दिता. आनी आख्खें जेजूचें जिवीत पयलें जाल्यार जेजून हेंच केलें, हेंच ताचें मिसांव जालें. पेद्रू सरपट पडलो आनी जेजूक म्हणून, सायबा तूं पयस सर, म्हजें हांव कोड सर, हांव एक पातकी मनीस. जेजू म्हणटा भियेनाकाय, ह्या फुडें तूं मनशाक धरतलोय, उठ. ती पोंग पडलेली बायल हात लायलो जेजूच्या वस्त्राक आनी जेजून म्हळें, आगे व्हड तुजो भावार्थ, तुज्या भावार्था प्रमाणें जावं, तुज्या भावार्थान तुका बरी केली. जेजूचीं उतरां. पोंग पडलेली बायल, 12 वर्सां वो कितली, रोगपात जाल्ली बायल, आनीक एक पोंगी बायल, आपल्या चेडवा खातीर उपकार मागोवंक आयली आनीक एक बायल. जेजू म्हणटा व्हड तुजो भावार्थ. असलो भावार्थ हांवें खंयच पळोवंक ना. एनकरेजमेंट, एप्रिसिएशन. आरे उठ, तुजें आंतरूण घे, चल. स्ट्रेंथनिंग, नेट दिवप. तुजें आंतरूण घे, हुकोल, चलोंक लाग. 38 वर्सां ते तोड्याचे देगेर तो मनीस आसलो, तोड्यान घालपाक कोण नासलो. जेजूक ताका नेट दिता. फातरायताले ते वस्तोरेक, कोणें फातर मारूंक ना, हांवूय मारिना, चल आनीक वायट करूं नाकाय. एनकरेजमेंट. कितलें वायट केलां आनी करूं नाकाय. काबार. खुर्सार कळटालो. आवय एकसुरी आसली, तिका म्हणटा तुजो पुतो पळय आसा, हांव वयतां संवसार सोडून बापाशी, जुवांव आसा, हो तुजो पूत. जुवांक ही तुजी आवय. आयज थान तुजी आवय, तो तुजो पूत. दुखा खोतीन आसा, एकसूरपण भोगता, खुर्सा मोडीत रावून, सायबीण मागीर एनकरेजमेंट दिता, नेट दिता, बुजवण दिता. भियेनाकाय, ओ भय आसा पूत तुजो, हांव ना, तो आसा, म्हज्या जाग्यार तो. एके भाशेन जेजूची
ही धिराची उतरां आख्खें मिसांव ताचें दुसऱ्यांक नेट दिवपाचें, एनकरेजमेंट, उर्बा दिवपाचें. आनी आयज ही शिकवण तीच. ह्या साद्या लोकांक जांच्या तोंडार निराशेपण आसा, दुर्बळकाय आसा, अनीत सोंसतात आनी जेजू तांकां रुदान करतात, सगल्यांक तांकां ही एक बुजवणेची शिकवण दिता. आयज जेजूच्या नांवान जेजून हें केलें तें एक भाशण न्हय. इट इज नॉट अ स्पीच, व्हडली पॉलिटिकल स्पीच कशी न्हय ती. जेजून तो अनुभव घेतलो कित्याक तोच गरीब आसलो, तोच दुबळो आसलो, दुर्बळ काय कितें ती जाणा आसलो. त्या खातीर पयलेंच उतर ताणें कशें मनान करी, तोच दुबळो. ही हॅज एक्सपिरियन्स दॅट पॉवर्टी, एबजेक्ट पॉवर्टी ताणें भोगले. कित्याक ताका जल्मांक पळय तें कांयच नासलें, जल्मूंक घर नासलें, मेला तेन्नाय ताका फोण नासलो. तोय भाड्याचो कसो, ती समाधी ताचें कशें कांयच नासलें. एबजेक्ट पॉवर्टी म्हणटा ती कांयच ना. त्या खातीर जेजू ही उतरां तुमी तांकां ही सगळीं बुजवणेचीं उतरां दिता. ती ही स्पीच न्हय, जेजून तें सगळें अनुभवलेलें. जेजू नितळ काळजाचो आसलो, त्याच खातीर सारिदेव पळय केन्ना येताले तेन्ना म्हणटाले तूं बरो, तूं अशी तशी नीत पळोवन सारकी नीत कोताय, तोंड पळोवन नीत करिनाय, तूं प्रमाणीत तूं देवाचो मनीस, सगळें सांगतात ते. कुसियेंस नितळ आसा. आयज ह्याच जेजूच्या नांवान जायती असली पत्ती शिकवण दिवपाचे हे कोण प्रिचर म्हणून कोण खंयचे आयल्यात ते दितात. आनी जायते फावट आमी तांचेशी धांवता, ते व्हडले व्हडले पोस्टर लावन हिलींग चलता आनी कितें भुरगीं नान भुरगीं जातात, सर्वीस ना तांकां सर्वीस दिता आनी जायत्यो जायत्यो वस्तू ते सांगतात. तुमी जेजू तूं आनी थंय गेलो म्हणटा तांचे शिकवणी जेजू हें दितलो तें दितलो, तुमचें जिवीत गिरेस्कायेन बदतलें, हातून तातून तातून हातून सगळी आमी म्हणटा कलरफूल टिचींग, कलरफूल गॉस्पल हो प्रॉस्पेरिटी गॉस्पल, हें तांची शिकवण. आनी जायते फावट ती आयकोपाक आमकां एट्रॅक्टीव कशी दिसता, आयकोंक बरी दिसता. हें कितें सांगलें, ओ गरीब तो सुभागी आनी कितें, ही कसली शिकवण काय म्हणटा. संवसारी मनशांक ती आसपाची कशी, ओ तकलेन सुटला म्हणटा. आनी हे मनीस जेजूच्याच नांवान हें करतात. तुमकां सगळें बरें जाता, जेजू बोदतलो तुजें घर दुडवांनी राशींनी हातून तातून, तूं खुशाल हें आसतलें तें आसतलें. खुरीस म्हणटा तो तें सांगना, खुर्साची खबर ना तिचो, फकत कलरफूल गॉस्पल. आनी थंय गेलो म्हणटा कांय जायना, मिलाग्री जायना. आनी तांकां सांगलें जाल्यार ते म्हणटा तुजो भावार्थ सारको ना, तूं तुज्या पुर्वजांनी कितें तरी वायट केलां त्या खातीर तूं हें भोगताय, तें तुजें जिवीत सारकें ना, हें आनी तें मागीर तांचें निमतां. होच शुभ वर्तमान लुकाच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलें जाल्यार जेजून एक वॉर्निंग लेगून दिलां, शिडकावणी दिल्या गिरेस्तांक. ताचेंच तें एडिशन. हें सांगलां तेजें, तुमकां गिरेस्तांक, तुमकां अशें अशें असलें आसलेल्यांक, सूख भोगतल्यांक आसतल्यांक तुमी रडटल्यात म्हणटा. हे कोण प्रिचर आनी हिलर म्हणून कितें नांवां घेवन असल्यो शिकवण्यो दितात कलरफूल, आनी तें आयकोपाक आमकां बरें दिसता. जेजूची शिकवण दुसरीच आनी थंयसर खुरीस आसा. खुरीस नासतना आमच्यान सोडवण जोडूंक जायना. खुरीस नासतना जेजूची सारकी वळोवक आमकां मेळची ना. खुरीस गरजेलो. आनी ह्या असल्या आनी ह्यो जावन आसात आमकां सर्गीचे वाटेर व्हडल्यो आडखळी कश्यो. असले कलरफूल टिचींग, असल्यो मिलाग्रींच्यो खबरो, हें आमकां आडखळी कश्यो. आमचें आतेसांव आमचें एटेन्शन ओडून आपणाशें वता दुसरे वाटेन, खुर्सा वाटेन न्हय. खुरीस नासतना सालवसाव ना. एक खंय राजा आसलो आनी ह्या राजान ताका भुरगें बाळ नासलें आनी ताणें एक गांवान पेरगांव घातलो की आपणा फाटल्यान आपणाक भुरगें बाळ ना म्हणटकूच आपणा फाटल्यान राज चलोवपाक कोण तरी जावो, वारसदार, सक्सेसर म्हज्या कोदेलार बसोंक. आनी ताणें एक अशी फर्मावणी घातली, पेरगांव घातलो की अमक्या दिसा, एक दीस थारायलो, अमक्या दिसा अमक्या वेळा भितर आपले पालासीन येवन आपणाक हात लावपाचो. तो मनीस मागीर आपल्या कोदेलार बसपाक, सक्सेसर म्हजो. ही ताची पेरगांव जालो गांवांत, ही खबर. फकत हात लावपाचो, बेगीन वचपाचो धांवोन कसो, रेस कशी, रनिंग रेस कशी. कोण पयलो येता ताका तो जिखलो.
ताका तो राजा मागीर आपणा फाटल्यान. आनी तो दीस उदेलो तो टायम जालो तरी कोणूच येयलो ना, कोणूच आयलो. कित्याक राजाशीन येवंक ना ते? कित्याक राजान आपल्या गांवांत सगल्याक वाटेर भांगाराची नाणी जावं पर्ल्स, मोतयां, डायमंड्स, हिरे शिंपडायलेले अशे मातयेन उडयल्ले. ते पुंजोवपाक लोक बिजी उरलो. हे पयलें वाटेक मेवता तें पयलें भरया पोतयेन, मागीर राजाक मेवया, हें पयलें आसा तें पयलें लागीं करया. आनी ते सोदूंक लागले मागीर मातयेन खंय पडलां, खंय खांचीक आसा, कितें मेवता ते थंयसरूच उरले. टायम पासार जालो, राजाचे पालासीन कोण पावले ना आनी राजा जावपाक शकले ना. तींच मोतयां कितें मेवता ते कॉयन्स कितें थोडे उडयल्ले तेंच पुंजावपाक थंय पुंजावपाक न्हय सोदपाक उरले, शिरकोन उरले. जायते फावट आमकां असल्यो शिकवण्यो हांगासर सर्गीचे वाटे वयल्यो आमकां घुस्पायतात आनी हांगाच दवरतात. त्या खातीर आमी शिडू घासूंक गरज आनी जेजूची सारकी शिकवण घेवन देवाचेर पातयेवन जी येता तो देवाचें राजभोग आयचो विशय जावन देवाचेर पातयेवन. पयल्या वाचपान एलिशा प्रवादी गेलो, भियेना काय, हांव तुजी राखण करतलो, हांव तुका जेवण दितलो, अमके कडेन. त्या वेळार ताका कावळ्याक धाडून जेवण दिलें. देव कोणाक सांडिना, देव कोणाची बेपरवा करिना, आपणाचेर पातये तेल्यांक सांबाळटा. आनी ह्या खातीर आमी देवाक हातून आमकां एक बरी देख मेळटा. नितळ काळजान ती सुभागी ती देवाक पळयतली. हे ताळण्यो आमी पयस केले जाल्यार आमचें जिवीत आमचें कुसियें सगळें नितळ उरतलें. देवा मुखार आमी नितळ आसतलें. जो भागीवंत आंतोन एक नितळ निर्मळ जिवीत जियेलो देव ताका भेटलो. देवाक जेजूक संवसारांतूच आसतना तो पळोवंक पावलो, कोपान ताच्या आयलो. आयज समजुया आमी जेजूचे भागीवंत आंतोनीचे भक्तीक कशें समजुया. आमी इतली भक्ती ताची करता. सायबा म्हाका पाव, सायबा सांतातून म्हाका पाव कोत्ता आमी. फाल्यां सकाळीं आमगेर सांतातून आयलो जाल्यार दारार उबो रावलो, आमी तयार आसा जे त्या सांतातोनीक घेवपाक. हे सायबा आमगेर आमचें घर भितर वचोन म्हजी कितें चित्रां नाका जाल्लीं लायल्यान पिक्चरांतलीं आनी खंयची नागडी उगडी कितें चित्रां तीं लिपयतलो पयलो वचोन. कित्याक तीं आसात घरांत. मॅगझीन तसले आसात, न्यूज पेपरांचेर तसले पिक्चरां आसात, तीं वचोन एकीन लिपयतलो, मागीर आपयतलो सांतातोनीक राव आतां भितर वचोन येता म्हणटलो. तयार आसा तूं? आर यू रेडी? सांतातोन समजुया तुमगेर येयलो आनी बसलो आनी तुका सांगलें हांव 4 दीस तुमगेर रावूंक सोदतां. तूं इतली म्हजी भक्ती करता, इतलो मोग करताय, म्हजें देवसांव करताय, म्हजो उगडास करताय, म्हाका उलो मारताय, हांव आयलां आतां 4 दीस रावतां तुमगेर. तूं तयार आसाय सांतातोनीक दवरपाक 4 दीस? आनी सांतातोनीन सांगलें तुका मातसो मोबायल तुजो दी, फोन करता वयर सांपेद्रू, कित्याक गेटीचो तो राखणदार आयज हांव येवचो ना 4 दीस. सांगता रेकाद दवरता. तुजो मोबायल तूं दितलो, पाती येतलो, कित्याक तुज्या मोबायलान जायत्यो वस्तू नाका जाल्ल्यो आसात. चित्रां आसात, उतरां आसात, मेसेजी आसात. तूं तुज्या मांयचो फोन दितलो, कित्याक सादो फोन आसा, मांय फकत उजार करपाक जाणा घेवपाक आनी कॉलां करपाक. ताजेर दुसरें कांय ना मेसेजी वांकडे. तूं पातयेचो ना. तूं सांजेचो वचोन हांगा थंयसर तिट्यार नाक्यार वचून बसताय बेकार मनशां बरोबर आनी हाच्यो ताच्यो गजाली करून सारताय, बेबद्याय बारी आसताय. सांतातोनीक पासयेक थंय वतलो, सदां वयताय, आयज वतलो, व्हरचें ना आमी. कित्याक नितळ ना जिवीत जाल्यार आमी भियेतले. देव भोगत्यो करून मागीर कांय फायदो ना. आमी देख घेवंक जाय जाकेवाची. जाकेवान जेजून सांगलें आयज हांव तुमगेर येता. जाकेवान म्हणून राव मातसो कितें आसा तें मातशें पळय. ना, डायरेक्ट घेवन गेलो आनी आपलें घर साफ केलें, नितळ केलें. आयजूच हांव व्हरतो म्हजो गिरेस्तकायेचो वांटो गरिबांक दिता आनी हांवें जायते नाल्लां फटयलां ताका 4 फावटी परतून दिता. साफ जालो. आमी हें करपाक तयार आसा. आमी आमचें जिवीत हें नितळ जाल्या शिवाय नितळ ती सुभागी ती देवाक पळयतली. कांय बरीं उतरां जेजूची हितून मेळटा. नितळ काय मेळटली. हें सगळें आमी साफ केलें जाल्यार जाक्यो यो खंयच्याय वेळार ह्या सायबा तयार आसा. मोबायल जाय गे, कांय ना हितून नाका जाल्लें भितर. आमच्या घरांनी नाका जाल्लीं चित्रां नात, बरीं चित्रां आसा देवाची.
असलें आमचें जिवीत जातलें तेन्ना आमी जिरोल आमची मुजुरी स्वर्गार आमी जेजूच्या भाग्या प्रमाणे चलता आनी जेजूक ह्या संवसारांत सांतातोनी भाशेन आमी अनुभवूंक भोगूंक आनी रूप रूप पळोवंक भोगूंक आमी स्वर्गा राज्यांत पावतले अशेंच घडोवंक ह्या मिसाल्या ह्या मिसांत ह्याच भाग्यवंतान तुमी फुडें घालून मागुया. उबी रावून थोड्यो गरजो आमच्यो दोनया फुड्यान दवरुया. आमच्या धर्माच्या फुडाऱ्यांनी देवाचेर पातयेवन आपल्याक दिल्लो वावर फुडें व्हरूंक आनी पोरचेक सोर्गी वाटेन चलूंक आदाराचेर जावंक बापाची कृपा तांकां मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. जेजूची शिकवण समजूंक घडये आमकां अवघड. पवित्र आत्म्याच्या उसवाडान आमी ताची खोल समजणी घेवन आमी आमचें जिवीत ओदीक आनी ओदीक स्वर्गा वाटेन व्हरूंक पावूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. देवाचें राज जोडूंक जे त्याग आनी सॅक्रिफीस सोंसूंक जाय ते उक्ते मोनान आमची खोशी दाखोवंक हे भाशेन आमचें जिवीत भाग्या प्रमाणे जियोवंक आमकां कृपा आनी जाणवाय मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. बोमोगाळ बापा तुजे रुसपात येवन आमच्यो थोड्योश्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्या त्यो आमकां मेळोवन दी आनी तुज्या राज्यांत आमकां पावोवन दी म्हूण मागता. क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं आमेन. Magda Aicea disau Akecine Deva kushikuris legu Mogan vegon civit soru Jesu tuce galis Magda. म्हज्या बाबणीनो म्हजें तुमचें बळिदान चोर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा तुजी भोक्ती करून आमी तुका ओपतांव त्या बळिदानाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ही भेटवणी तुका मानो आनी तिचे वरवीं तूं आमचो प्रिती मोग वाडोवं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे ही सभे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वयशांनी करून फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरोंगतांव जिव्या बावाडतान ताचें पुनर्जिवनपण बरगडटांव थीर बोरवाशान ताच्या मोहिमेवो देण्याक वत्रेकतांव. देखून आतां देवदूत आनी भोक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतांव. Baranzo sorvespor tu Sorgani somsa Boliat chavui bova Un sorgi tu ca soi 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 Sorvesporace navi E tata ca sui soi Un sorghitu ca sui soi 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 soi. बाबा
खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोंसोक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलीं, हें म्हज्या उगडासाक करात. गोट परगटुया. Sumia Jesu tuझे मरण आमी समोरून दाव, तुझे पुनर्जीवन पण आमी परगटाव, तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकता. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी को जिविताचो हुंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलां देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुवेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरे आमच्या घोवळी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुख आमोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, बागेवंत धर्मदुतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. तुमी नितळ काळजांती सुभागी देवाक पळयतली. ह्याच दुनिया देवाची ओळख जेजून आमकां करून दिल्या. ह्याच देवाक आमी पळोवंक पावूंक एक नितळ निर्मळ बागेवंत आंतोनी भशेन जिवीत जिवंक ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुरीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्या बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां. सर्वेश्वरा, सोर वायटांतली आमकां निभार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्त जेण्याक आमी बरोवाशान ओतरेकता, तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व कांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या वाडाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो येता आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासना. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुझे सोबे आसूं. मेघाक शांती दी. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढले आमची काकूत कोर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. देवाचो पूत स्वर्गांतल्यान आयलो, संवसारांतल्या सगळ्या आडकोडी आट्या विट्यांक फुडो केलो, देवाच्या राज्याची खरी ओळख दिली. ताणें दाखयल्ली वाट आमी धरूंक
आनी एका दिसा ताचें राज भोगूंक आपयलीं सगळीं सुभागी सोम्या तुजे भितर थंय येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली Jesu nagamaka greskai Jesu kange sogli bodai Tu Jesu Tu Jesu Tu Jesu Tu Tu Jesu, Tu Jesu, Tu Jesu, Tu smaka सर्वेश्वर म्हजें खडप म्हजें कट म्हजो सडवणदार म्हजो देवूच प्रार्थुया मोगाळ बापा तुवें आमकां वाडलां तें जेवण खाण आमच्या पिडांक ओखोत ताचे वरवीं सर्व पातकांतलीं आमकां सोडय आनी तुजे खुशे प्रमाणे चलूंक आमकां घोटाय दी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेश्वर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं सर्वपतीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद जेजून दिल्ल्या भाग्यां प्रमाणे तुमचें जिवीत जेव ताचे शांतीन मोगान तुमकां धाडटा देवाची व्हड उपकार मागणे भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी म्हज्या बराबर म्हणचें हे भाग्यवंता 7 हातून बोगता मदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोग आपासत जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाकणलेल्या शेगुणा पासत आनी सावरो नासलेल्या मोग आपासत जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोद्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजें सोवें केन्नाच निर्फळ जाली नात पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत दुकान चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें दुखवलोल्या काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बरयान तुवें जिवे केलेत ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो तसली वस्त नासली भायर रावून पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेजो आसली दिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवाताय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमेर पडलां तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता कोर म्हूण म्हाका हो उपकार जाची म्हाका चड गरज आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान दवरुया हांव मागतां की वस्त म्हाका मेळूं एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना कित्याक वडतलो नाय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना तुज्या एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता 7 हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानांत
जो दादो आसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक तुजें एकूच उतर पुरो मोशा मागण्यांक फळ मेळूंक उलोय व्हडा भोगता तें उतर आनी मोशें किरकोळ आनी दिनवाशी काळीस सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें आमेन. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो किरासाय आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पालकां बोगोस आनी आमकां टाळयेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरें करपेन बोलले सर्वेश्वर डायसा वस्त्र्यां मदीं तूं सुद्दां पूज जेजू. भाग्यवती मरे देवाची माय आपापल्या खातीर विनंती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदांकाळ आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सात आंतोनीचे विनवणें चड पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.